बरोबर आसा. राधा कवडेकर एक्स काउन्सिलर, लालन पार्सेकर, एडवोकेट स्नेहल अंस्कर, कामिलो कामारा, रॉबर्ट वाज, लिंकन गोम्स, सुजाता पार्सेकर आणि आर्किटेक्ट कार्लोस ग्रेशियस. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा मडगांव एक व्हडलो जो हे आसा सध्या आवाज जावन आसा रिगार्डिंग ते 18 लाख जे सोप्याचे मिसएप्रोप्रिएट केल्ले म्युनिसिपालिटीच्या स्टाफान. आणि जेन्ना मिसएप्रोप्रिएशन जालें मे म्हयन्यात, ताजे उपरांत टील द 2 डिसेंबर ताका कसलोच अरेस्ट जावन नासलो आनी फायनली अरेस्ट जालो 2 डिसेंबर. आनी थंय पुलिसान एक स्टोरी सांगल्या. हांव स्टोरी म्हणपाक पडटी, एक्युजाचे तोंडांतल्यान कडेन सांगलें आसतलें, पूण ते म्हणटा की ताका रेल्वे स्टेशनार दवरलो म्हणून. आनी फाटले 6 म्हयने 5-5.5 म्हयने तो महाराष्ट्रा कर्नाटका भोंवत आशिल्लो आनी स्टेशनार न्हिदतालो. तुमी सगळ्यान पळयला ताका, सगळ्या मडगांवकारान त्या स्टाफाक वळखता. आतां पुलिसान हेंवूय एक इन्व्हेस्टिगेट करचें म्हणून आमची एक इच्छा आसा की 6 म्हयने वा 5.5 म्हयने तो जेन्ना हे स्टेटीसान त्या स्टेटीन भोंवतालो जाल्यार ताका पेमेंट कोण करतालो, तेगे जेवणा खाणाचे बंदोबस्त कोण करतालो, हेंवूय मातशें सोद घेवचें म्हणून. कित्याक ही काणी अशी म्हणून सगळ्यांक खबर आसा सांगपा म्हळ्यार, कोण मडगांवकार तर बिलीव जायना. आनी हातून कोण तरी ताका प्रोटेक्ट करता अशें म्हणून सामकें सिद्ध जाता. आनी जेन्ना आमी म्हणटात की प्रोटेक्ट करता, आजच्या दिसा पासून आमी एक्सपेक्ट करता की मडगांवकार, मडगांवचो आमदार आनी एक शब्दान तरी सांगचें आशिल्लें की म्हाका ताजेर कांय संबंद ना म्हणून. कित्याक ताजे कावन्सिलाचेर हें जाल्लो आसा, मिसएप्रोप्रिएशन जाल्लें ताजे कावन्सिलाच्या अंडर. सो ताणें आज पासून इवन ते धरले उपरांत सुद्दां ताजी एक उतर ना हाजेर. आनी अशें आमकां दिसून येता की ते फक्त हाडला दवरला, रोखडे आनी 2-3 दिसान ताका बेल दितले आनी तो सुटलो. फायनली हे पयशे कोण रिकवर करतलो हाजेर कांयच हें आसपाना. सो हें आमकां खंय तरी दुखता. आतां आमचो डिमांड कायम उरतलो. आमी जाय जाल्यार मुखार देखून आमी हें करतले की हे रिकवर जावचे सारकें, कित्याक फायनली हे टॅक्स पेयराचे पयशे. आतां जेन्ना हें कारस्थान चालू आसता तेन्ना आनी एक हें पळय भायर सरता की हो जो स्टाफ आसा गव्हर्मेंट सर्वंट आसा आनी एज पर कंडक्ट रूल्स, सर्वीस कंडक्ट रूल्स जे आसा गव्हर्मेंट सर्वंटाचे, सर्वीस सोडून ताका कसलोच रायट ना आनी दुसरे वेव्हार करपाक, बिझनेस जावं वा आनी जॉब करपाक. आनी हांगा आमकां दिसून येता की ताणें एक फायनान्स कंपनी ओपन केली, एक फायनान्स कंपनी ओपन केल्ली आहा आनी ताणें इन्व्हेस्टमेंट घेतल्या लोकां कडेन इन्व्हेस्टमेंट घेतल्या एक स्कीम तयार करून. आतां आमकां जे आमचे कडेन जे डॉक्युमेंट आसा समजला, ताणें रिसीट सुद्दां दिल्ली आसा. डायरेक्टर म्हणतो ते कंपनीचो तो डायरेक्टर अशें म्हणून ताणें रिसीट दिल्ली. आनी स्कीम कशी, सपोज 1 लाख रुपया भरलो ताजे ह्या स्किमीन जाल्यार 12 म्हयन्याचो लॉक इन पिरियड आसा. 12 म्हयन्या तो तेजे कडेन डेपॉझिट उरता आनी 12 म्हयने जाले उपरांत त्या इन्व्हेस्टराक प्रत्येक दिसाक 1000 तेणी फारीक करपाचें म्हणून जाता. अशें म्हणून तेणी एग्रीमेंट सुद्दां सायन केल्लो आसा. स्टॅम्प पेपराचेर एग्रीमेंट सायन केल्लो आसा. आनी थंय तो म्हणटा की प्रत्येक दिसाक 1000 फॉर 365 डेज तो ते इन्व्हेस्टराक फारीक करता म्हणून ही स्कीम. आतां जेन्ना लोकांक हे पयशेच मेळना जाले तेन्ना आतां लोक भायर सरपाक लागले की हाजेर आमकां हें दिवचें म्हणून. सो हें जें सगळें चालू आसा आनी हें 22 दीस इज बाय द वे 22 इन 2022 हो सायन जाल्लो. सो हाज्या पयलीं हो हें जें कारस्थान जालें पळय हेजें तेज्या पयलीं खबर येता. आनी कितलेशे असले लोक आहा ते आतां येतले समजला हाजेर ऑफिशियली कंप्लेन करपाक. सो हें इतलें आसून पयलीं सद्याक म्युनिसिपालिटीन आनी जे ताजे गॉडफादर आसा, जे ताजे पॉलिटिकल गॉडफादर आसा, ताणें ताका सांबाळलो फक्त सस्पेन्शन करून, टर्मिनेशनाच हात लावना. पूण हें जेन्ना आतां इतलें येता की तेणी एक कंपनी ओपन केली, हे फायनान्स कंपनी वीच इज एगेन्स्ट द कंडक्ट रूल्स. सेकंडली इवन हे असले फायनान्शियल कंपनी जेन्ना तूं स्टार्ट करता जाल्यार कितलीशी तुका परमिशन्स आसता. दिस इज एन इकॉनॉमिक ऑफेन्स. सो ह्या सगळ्या हेजेर तो कितले सुमार आमचे जे पॉलिटिशियन ताका सपोर्ट करताले कितले सुमार ताका ताजें टर्मिनेशन जें आसा तें सांबाळूंक शकतले आमकां खबर ना आनी आमी पळयतले बी ते. पूण आमकां चड इम्पॉर्टंट की हे जे सगळे लॉसीस आसा
ते पुलिसांनी पयलीं ते इन्व्हेस्टिगेट करचे आनी जाता ते भाशेन जे हे आहा ते सामके स्ट्रिक्ट इन्व्हेस्टिगेशन करून ह्या सगळ्यांक आनी फर्स्ट ऑन प्रायोरिटी म्हणटा म्युन्सिपालिटीचो जो लॉस जाल्लो आहा तो तांणी ताचे कडेन रिकवर करचो एक रुपया विथ इंटरेस्ट. कित्याक जेन्ना एक टॅक्स पेयर आपलो ट्रेड लायसन्स एक थोड्या दिसांनी सपोज डिले करता जाल्यार ताका फायन पडटा 25% फायन लायता. आनी एक मनीस जो म्युन्सिपालिटीचेच पयशे घेवन धांवता ताका सोडप म्हळ्यार सारकें जायना. सो हो आमचो स्ट्रॉंग डिमांड कायम उरतलो टील द एंटायर मनी इज रिकवर्ड. आनी आमकां सांगपाक म्हळ्यार चड हे दिसता की खंय तरी ताका प्रोटेक्ट करून हे पयशे बी सामके वाऱ्यार घालपाचे अशें कितें तरी एक प्लॅन आहा अशें आमकां खंय तरी दिसून येता. इन्फॉर्मेशन पुलिसांनी दिली कंप्लेंट केल्या ना ऑफिशियली कंप्लेन करतले कित्याक ह्याच सद्या एकट्यान आमकां शेअर केला हे डॉक्युमेंट समजलं. कित्याक ते हांगा मडगांवचे पुरती न्ही ते इवन रायट अप टू बांबोलीचे लोक सुद्दां हातून फसले आहा. आनी हो जो कोण एग्रीमेंट धाडलो आहा तो इट इज फ्रॉम बांबोली. दोनदा इवन तेचे बँक ट्रान्झॅक्शन बँकाक पयशे धाडले ते 25 दिसा धाडले ते सुद्दां दिल्ले आहा. 1,05,000 सांगपाक जाय. एकदां 70,000 घातले आनी एकदां 30,000 नेफ्ट करून ट्रान्सफर केले ऑफिशियली. आनी कितलो जाण आसपाक शकता अंदाज? आतां हे सांगता ते भाशेन कितले 25-30 जाण सुमार आहा म्हणटा ते. सो आतां ही एक स्कीम आसा. आजूच एक सकाळी सांगतालो इंटरेस्टिंग आयकपाक सारकें. एक म्युन्सिपालिटीचोच बरो म्हणजे फायनान्शियली सावंड नांव घेना हांव ताणें सांगलें म्हाका की ताका सांगपाक लागलो की आपण इम्पोर्ट एक्सपोर्ट बिजनेस करता आनी कन्सायनमेंट नेली कित्याक 3 करोडां कितें कन्सायनमेंट येवपा आसा तें मातशें उरलां. कित्याक 3 करोडां कितें कन्सायनमेंट येवपा आसा तें मातशें उरलां. कित्याक थोडो पेमेंट बाकी आहा म्हणून 85 lakhs पेमेंट हे आहा म्हणून. सो आपणाक 85 lakhs दी म्हूण सांगता तो आनी तुका आपण 1 crore 15 lakhs एक्स्ट्रा दिवन 1 crore दिता म्हूण. सो ही स्कीम सुद्दां आमच्या म्युन्सिपालिटीचे इलेक्टेड पर्सन तो जाल्यार बट फायनान्शियली सावंड ताका तो कावन्सिलर सुद्दां स्कीम दिवपाक लागलो. म्हळ्यार पळय आतां म्हळ्यार हे आतां इन्व्हेस्टमेंट जालें गोड आनी कितलेशे स्कीम आसतले तेगेले डिफरंट टायपाच्यो. म्युन्सिपालिटी पयशे वयले ते फायदे मरे तूं आतां एक सो आतां एटलिस्ट म्युन्सिपालिटीचो हॉटेलाक दिल्यात हॉटेलाक जे घेतल्या त्या दिसा एक पदान गेले जाल्यार सो 18,000 पर डे 365 डेजान दिवपाक पडले ताणें. अशें जालां. म्युन्सिपालिटीन इन्व्हेस्ट केलें ताजे बरोबर तें खबर ना. आतां कोणें ताका इन्व्हेस्ट करपाक चान्स दिलो जाल्यार एक्सपेक्टेशन करून तितलो एमावंट आमी घेतलो आनी फुडें भायल्या भायर आनी कितें करपाक मेळटलें अशें म्हणून थोडो मुळे तो फेस्ताक आत्मीय फेरी आहा न्हू आतां ते फेरीचे पयशे भायर येयलो म्हणून हाडलो आसतलो ताका कडेन आनी बेल दिवन कडेन परतून घालता आसतले थंय. पूण हाजेर सामकें क्लियर दिसून येता की ताका खंय तरी पॉलिटिकल गॉडफादरान प्रोटेक्शन दिल्लें. त्या खातीर तो पुलिसां मेळनाशिल्लो 5-6 म्हयने. आनी तुमी सगळे पळयलें तशें आतां म्हणटा तशें तो इतलो फीट आहा की खंय तर दिसना कित्याक जेवणा खाणाची खंय हें आशिल्लें कसलें स्ट्रेस आशिल्लें म्हणून स्टेशनार न्हिदपाक सारकें. कित्याक कोणूच एक नॅचरल ह्युमन बींग सपोज स्ट्रेसान 5-6 म्हयने ह्या स्टेशनार त्या स्टेशनार न्हिदपाक पडटा जेवण सारकें ना जाल्यार तो असलो बारीक जावपाक जाय आशिल्लो. तो आसा तसो बरो हेल एंड हार्टी. हे फेस्ता खातीर ताका स्पेशल आपूण घेतला काय म्हणून हे फेस्त वेवस्थीत जावचें म्हणून ही स्कीम तेजे कडेन करून घेवपाक कशें आनी इम्प्रुवमेंट जातले काय म्हणून. सो ते आयडिया घेवपा कडेन हाडला आसतलें ताका स्पेशली.